Welcome back to Ingwa News. The Dhangar community has warned of agitation if its long pending demand for scheduled tribe status is not resolved. At a gathering in Margao, community leaders resolved to intensify efforts to secure recognition, with former Deputy Chief Minister Babu Kavrekar stating that the delegation would seek meeting with Chief Minister and the Union Home Minister. Community representatives said the proposal for ST status has remained pending for over 2 decades despite repeated recommendations from the Goa government. जे आमचे पॉप्युलेशन जितली गोंयचे आसा त्या गोंयच्या वतीने आमी म्हणटात की धनगर समाजाचे धनगर समाजाक अनुसूचित जमाती भितर त्याचो समावेश जावपा जाय अशें आमी सगळे आमचे पॉप्युलेशन आख्खी गोंयची पॉप्युलेशन आमी म्हणटा अशे पद्दतीचो व्हायट पेपर त्यांनी हावजाक सबमीट केलो तो वयर धाडलो आमची बॅड लक इतली जावन सुद्दां ते सुद्दां 2 वर्सांनी परत येवप जालें तेन्ना सुद्दां मान्यता आमकां मेळ्ळी ना तरी पूण तें समाधान जालें ना की आमकां आनी कितें आसा धाडून दिया म्हणून तेजे उपरांत सगळे हे जाले उपरांत आमी व्हायट पेपरय जालो सगळे पयलींचे अहवाल जाले तेजी समरी म्हणून सगळ्यांची तेजे आनी एक फावटी रिप्लाय दिवप जालें सगळे पयलींचे 4 अहवाल एकठांय केले आनी 4 अहवालांतल्यान कितें कितें त्रुटी काडलेल्यो त्यो सगळे एकठांय केल्यो आनी परत व्हायट पेपर धरून सगळे परत प्रेजेंटेशन जालें आनी 17 पर्यंत ते फॉलोअप परत केलें तरी देखून आरजीआय समाधान जालें ना 2019 जेन्ना भाजपा गेले उपरांत उपमुख्यमंत्री जालो त्या प्रपोजलाक आनीक आमी गती दिली आमी स्वता मुख्यमंत्र्याक आमचे आतांचे जे सीएम आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे सहकार्य आमकां पयलीं पासून लाभत आसा आनी आतांय लाभता म्हणजे तांकां घेवन आमी त्यांनी आमकां सगळें डेलिगेशन घेवन आमचे एचएमा कडेन गेले म्हणजे होम मिनिस्टर म्हणजे आरजीआय येता होम मिनिस्टर अंडर येता आरजीआय कडेन गेले म्हणजे होम मिनिस्टरच्या अंडर गेले आनी होम मिनिस्टरान थंय मिटींग घडोवन हाडली आरजीआयचे लोक आनी मुख्यमंत्री आमचे डेलिगेशन अशे पद्दतीन मिटींग जाली त्या मिटिंगे भितर सुद्दां आमी सगळ्यांक मांडले व्यवस्थीत मांडले प्रपोजल आमचे धनगर समाजाचेर कसो अन्याय जाल्लो आसा कितें जाल्लो आसा A to Z थंय मांडले आनी तेमी सुद्दां होम मिनिस्टरान सुद्दां एक पॉजिटीव सांगले ते जोशी म्हणून आरजीआय आसले जोशी म्हणले तेमी की हे कशे भाशेन कन्सिडर जावपा जाय ह्या पद्दतीन तुमी पळयात आनी पावल बरी मारली तेजे उपरांत सेम दुसरे दिसा आनी एक मिटींग जाली आमची आरजीआय फुड्यान आनी आरजीआय कडेन मिटींग आरजीआयच्या ऑफिसान मिटींग जाली आनी थंय तर आमचें अशें जाली आमचे एक्सपर्ट टीम आनी तेंची एक्सपर्ट टीम आमची टीम म्हणल्यारच आमचे चीफ सेक्रेटरी परिमल राय आमचे अग्रवाल जे आमचे कन्सल्टंट म्हणून अपॉइंट केल्ले आमचे समाज कल्याण खात्याचे डायरेक्टर त्याच प्रमाणे आमचे डॉक्टर जानू झोरे आमचे शिंदे अशी आमची टीम आणि त्यांची टीम असली जोशी म्हणजे आरजीआय खूद आणि त्यांचे मीना कुमारी म्हणते आमची डेप्युटी डायरेक्टर आणि 2 ऑफिसर 4 ऑफिसर आमचे 4 ऑफिस त्यांच्या तुमकां कित्या खातीर डिटेल हे आमने सामने सुद्दां आमचे डिस्कशन जालें आनी त्या डिस्कशना भितर आमची टिमीक हांव त्या मिटींग हांवें चॅर केल्ली म्हाका एक संदी मेळ्ळी डेप्युटी सीएम म्हणून आनी आमी अशें म्हणलें की तुमी प्रत्येक अहवाल तुटी काडटा आनी परत धाडटात पूण तुमकां एक्झॅक्ट जाय कितें जे आमी इतले अहवाल करतात जे एक्सपर्ट मनशाक आसात आमी लिखाण करतात सगळें केले उपरांत तुमी परत समाधान जायनात आनी ते तुमचे कडेन कितें आहा ते दी म्हणटात आनी तुमकां नॉट सॅटिस्फाय म्हणटात जाल्यार एक्चुअली तुमकां जाय कितें अशे पद्दतीन तेंचे कडेन आमने सामने आमी मागणी केली म्हणजे हे केलें तुमची टीम जी आसा एक्सपर्ट टीम त्या टिमीन सांगचें तुमकां कितें जाय आमची एक्सपर्ट टीम गोंयाची आहा ती जर तुमकां सफिशियंट रिप्लाय दिवपाक शकली ना जाल्यार आमी एसटीच मागनात पूण तुमच्या रिप्लायाक तुमच्या क्वेशनाक आमी रिप्लाय दिवपाक सक्षम आसात पूण तुमकां कितें जाय तें सांगा अशे पद्दतीन सुंदर म्हणजे बऱ्यापैकी मिटींग थंय जाली आनी तेन्ना खुबशे हे जाले हावे दावे जाले तेमी कितें सांगलें आमच्या टिमीन रिप्लाय दिली आनी आमकां खरें दिसलें की आतां हे सगळें आमचें जातलें कित्याक जे त्रुटी आसा तेजें निवारण सगळें ऑलमोस्ट जाल्लें आसा तेन्ना आमकां आतां न्याय खंय तरी मेळटलो अशे पद्दतीन राविल्ले आमी तरी देखून 22च्या एंडा भितर 22 परत इलेक्शन तेन्ना तेच्या पयलीं जे परत नॉट सॅटिस्फाय म्हणून परत येयलो आनी अहवाल तसोच उरलो की आनी एक सेम पयलीं जशें त्रुटी काडी पूण ताचे भितर एक मेन्शन केलें आनी एक जमेची बाजू एक मेन्शन केली की तुमी अहवाल धाडलो तो गवळी धनगर म्हणून धाडलो आसा आनी तुमी धनगर अजून समाज कल्याण खात्या भितर म्हणजे गोंया भितर अजून तुमी धनगर म्हणून आसा तुमचो अहवाल जो आसा रिपोर्ट जो आसा गवळी धनगर आसा तुमी हांगा नोटिफिकेशन काडचें थंय काडचें तुमी गोंया भितर तुमी गवळी धनगर म्हणून पयलीं नोटिफाय करचें आनी ती गॅजेट आमकां धाडची ही मेजर क्वेरी तुमी काडली हांगा आयली उपरांत त्या क्वेरीज जे काडली तेजी सुद्दां निवारण करपा खातीर आमी समाज कल्याण खात्या कडेन रावन म्हणटा अशें लागून म्हणटा अशें तेमी थोडोसो कळाव काडलो केलो खरो तरी देखून शेवटी 7-8 म्हयन्यांनी तोय आमी मुख्यमंत्री सांगल्या उपरांत तेणी तो गॅजेट पब्लीश केली आनी तें धाडप जालें त्या धाडली उपरांत आमी दिसलें कित्याक आमचे कडेन आतां आनी क्वेरीज कांय उरलीच ना शेवटची क्वेरीज काडलेली की तुमी नोटिफाय करा म्हणजे जशें तुमी अहवाला प्रमाणे हांगा तुमी गॅजेट पब्लीश करा
ते हांगा कॉरिजनम काडून ते केल्ले म्हणटकीर आमी गेल्ले की आतां आमी कांय घेवली ना ते सगळें धाडले उपरांत परत मागीर 2022 उपरांत हांव उपमुख्यमंत्री उरलो ना हांव निवडून येयलो ना तरी देखून आमी तो पाठ पूर्ण सोडलो ना आनी आमच्या मुख्यमंत्र्यान साथ दिवपाची सोडला ते आमकां साथ दीत रावलो आनी हांवें परत एक फावटी आमचें इलेक्शन जाले उपरांत हांव मुख्यमंत्र्याक घेवन आमी परत गेले आमी आनी आरजीआय कडेन बसले आरजीआयची अपॉयंटमेंट घेतली आनी आरजीआय कडेन हें केलें की आमी शेवटची क्वेरीज आसली की आमी आतां दिल्ली आसा जाल्यार आतां आमकां केन्ना न्याय मेळटलो केन्ना जस्टीस मेळटली तेन्ना ते आरजीआयन एकूच सांगलें की आमी सगळे तुमी दिल्ली आसात आमचें पावला आतां क्वेरीज कांय उरली ना आतां थोडे आमी फायनल कितें आहा तें पळयतले आनी आमी काडटले ट्रायबल मिनिस्ट्री धाडटले आनी ट्रायबल मिनिस्ट्री धाडले उपरांत ट्रायबल मिनिस्ट्री प्रोसेस कसो आसता आज पर्यंत गेली 23 वर्सां आमचो प्रपोजल वयता तो आमी ट्रायबल मिनिस्ट्री धाडटा ट्रायबल मिनिस्ट्री पोस्टमॅनाचें काम करता म्हळ्यार कशें तो इनवर्ट करता आउटवर्ट करता आनी आरजीआय धाडटा आरजीआय स्क्रुटिनी करता आनी आरजीआय स्क्रुटिनी काडले उपरांत त्रुटी काडटा क्वेरीज काडटा ते परत डायरेक्ट आमकां धाडना तो परत ट्रायबल मिनिस्ट्री धाडटा ट्रायबल मिनिस्ट्री आमकां धाडटा अशें आसलें तें आनी आतां तुमकां हे सगळें आमच्या समाज बांदवांक उलो मारलो आनी सगळ्या लोकांक आपोवपाची कारण कितें आतां इतलें सगळें जावन सुद्दां पर आमकां एक हें कळटा की अहवाल जो आमचो आसा तो ट्रायबल मिनिस्ट्री जी आसा तो रिजेक्ट करता रिजेक्ट केल्लो असो अशे पद्दतीन लेटर त्यांनी गोवा गव्हर्मेंटाक धाडलें आसा ट्रायबल मिनिस्ट्री जेन्ना आमकां कळ्ळे उपरांत हांव सीएमाक मेळ्ळो आनी सीएमाक मेळ्ळे उपरांत ती 2 लेटरां आमकां मेळ्ळी थंय सुद्दां आमकां लेटर लेट मेळ्ळी ती गजाल वेगळी समाज कल्याण खात्याक कळिल्लें ना म्हणजे आमच्या भितर मार्फत काय कळ्ळी म्हणून आमकां तें वचून हांवें वाचपूच केली तेन्ना आमकां कळ्ळें की अशी लेटर येयल्ली आसा 1 एप्रिलाक तेंचा लेटर धाडला ट्रायबल मिनिस्ट्रीनी तुमचो प्रपोजल रिजेक्ट म्हणून आनी 8 तारखेक हांगा येयला 8 तारखेक उपरांत तेणी कन्सर्न मिनिस्टर धाडला फुडें आनी तेजे उपरांत आमकां काही म्हायती ना 2 म्हयने म्हणल्यार आमकां कांयच कळ्ळें ना जेन्ना आमची भुरगीं पळय खंयच्या ऑफिसाक गेल्ले कडेन मातशें डायरेक्टरान म्हणलें तेन्ना हांव मातसो स्वता वचून बसलो थंय कितें जालां आमचो अहवाल डायरेक्टरान तेन्ना कळ्ळें तुमचो अहवाल जो आसा तो तुमचो प्रपोजल रिजेक्ट जाल्लो आसा आनी तेजे उपरांत हांव सीएमाक मेळ्ळो सीएमाक सांगलें सीएमाक खबर नासलें आनी खरेंच सीएमान सामकें ती हें घेवन ताबडतोब हें घेवन म्हणटाशें आमी दिल्ली गेले उपरांत आमी ट्रायबल मिनिस्टराकूय मेळ्ळे आनी हें दाखयलें की अन्याय जाल्लो असो सीएम मांडलो आनी तेजे उपरांत सीएमान आयज एक बऱ्यापैकी तेजी रिप्लाय दिल्ली आसा पूण तेज्या पयलीं आनीक सांगूंक दिसता की आमी जेन्ना रिपोर्ट आमच्या हाती येयलो दोनूय जेन्ना लेटर हाती येयली थंय तशें जर पळोवपाक गेल्यार आरजीआयन आमचो रिपोर्ट रिजेक्ट केलोच ना आरजीआयन आज पर्यंत क्वेरीज काडटा तशीच क्वेरीज करून धाडलेली ट्रायबल मिनिस्ट्री ट्रायबल मिनिस्ट्रीनी चुकेली काय कितें घडलें कशें घडलें तें म्हाका आमकां खबर ना तर तेणी म्हणला की आरजीआयन रिजेक्ट केलो एक्चुअली आरजीआयन रिजेक्ट केला दोनूय लेटर आमचे आतां येयला ऑफिशियल जरी आमकां मेळ्ळी ना जाल्यार आमी ऑफिशियल आमगेले आसा आरजीआयन रिजेक्ट म्हणला आरजीआयन कितें क्वेरीज काडली आरजीआयन म्हणलें तुमी गवळी धनगर हें नोटिफाय केला आनी आमकां पावयला समाज कल्याण खात्यान आजुनूय ओबीसी कमिशनाक सेंट्रल ओबीसी कमिशनाक कळयलो ना सेंट्रल ओबीसी कमिशना भितर आजुनूय तुमी धनगर आसा गवळी धनगर तुमी गोंया पुरते जाले आनी अहवाला पुरते जाले आमकां कळयला तांकां कळयली ना तुमी सेंट्रल कमिशन भितर ओबीसी कमिशना भितर आजुनूय तुमी धनगर आसा ते तुमी सारकी करा अशे पद्दतीचे आरजीआयन लेटर ट्रायबल मिनिस्ट्री धाडली आरजीआयन रिजेक्ट केलो ना ट्रायबल मिनिस्ट्रीनी आमकां धाडटा आसतना आमकां म्हणल्यार गोवा गव्हर्मेंटाक धाडटा आसतना तो प्रपोजल रिजेक्ट म्हणून धाडलो आनी कारण कितें दाखयलें की एक खंयच्या समाजाचो जेन्ना अशें इम्पोजींग करपाक एस टी भितर जेन्ना 2 फावटी अहवाल वयता आनी 2 फावटी स्क्रुटीन जाता आनी 2 फावटी जायना 2 फावटी समाधान जायना आरजीआय जाल्यार तिसरी फावटी आरजीआय ते कन्सिडर करपाक जायना ताका लागून रिजेक्ट आमची केस तशी ना आमचे हेज्या पयलीं क्वेरीज काडून 8 फावटी आमकां परत धाडला 1 आनी 2 फावटी न्हू ती आमची नवी केस न्ही आमची 4 भावांतली 1 केस धाकू मेजांतली दवरली आमची रिजेक्ट केल्ली केस न्ही ताका लागून आमी 8 फावटी क्वेरीज काडले आमकां परत दिल्ल्यो 1 आनी 2 फावटी न्ही आनी आमकां जे आतां ट्रायबल मिनिस्टरांनी म्हणलां की तुमकां 2 फावटी जेन्ना चान्स दिता तेन्ना तेजे उपरांत तुमकां समाधान जायना जाल्यार ते रिजेक्ट म्हणून अशातली ती केस आमकां लागना ते आमकां 8 फावटी दवरली आमी तेजी क्वेरीज समाधान केल्ली आसा आनी अशें आसतना जेन्ना सीएमाक सांगलो उपरांत सीएमाकय ते पटलें आनी सीएमाक खरेंच सिरियसली म्हणटा सीएमान ते ट्रायबल मिनिस्टर कन्विन्स केलो आनी एक सुंदर अशें लेटर आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी आज ट्रायबल मिनिस्ट्री बरयल्ली आसा ट्रायबल मिनिस्ट्री डायरेक्ट सीएमान लेटर अशें बरयल्लें आसा तुमी चुकीचें हें घेतलें आसा कित्याक आरजीआयन रिजेक्ट केलो ना आनी आरजीआयन रिजेक्ट करनासतना तुमी जेन्ना रिजेक्ट म्हणून धाडला तें चुकीचें आसा अशे पद्दतीन लेटर आमच्या मुख्यमंत्री बरयल्लें आसा ताका लागून हांव परत एक म्हणटा आमकां सगळे बांदवांक हेंच सांगलें की कितें कन्फ्युजन जाली खरें
सगळे आम्ही त्यांना रिजॅक्ट म्हणून जाले अस्वस्थ झाले खरे तरी देखून आमकां अजून होप आसा मुख्यमंत्र्यांचेर आमचो विश्वास आसा आनी मुख्यमंत्र्यान ज्या पद्दतीन लेटर बरयला ते प्रमाण आमकां अजून दिसता तेच सारकें प्रॉपर फॉलोअप जायत जाल्यार आमकां न्याय मेळटलो. म्हणून आयज आमी अशें ठरयल्लें आसा सगळ्यांनी की पयलीं आमी ह्या मिटींग जाले उपरांत 8 दिसां भितर आमच्या मुख्यमंत्र्याक आमी मेळटले आमचें डेलिगेशन आमची सेंट्रल कमिटी सगळे तालुक्याचे अध्यक्ष अशें वचून आमी मेळटले आनी तेजे उपरांत आमची मागणी एकच आसतली मुख्यमंत्र्या कडेन की तुमी इतली केल्ले आसात तुमी जाता तितले बेगीन आरजीआय म्हणजे आरजीआय मिनिस्टर म्हळ्यारच होम मिनिस्टर हाजे कडेन तुमी मिटींग दवरात फक्त आमची डेलिगेशनाची मिक्स अशी न्हू आमची डेलिगेशन आमकां लागून एक तुमी मिटींग दवरात तेज्या पयलीं सीएमान बरयले आसात ते पयलीं ट्रायबल मिनिस्ट्री करची पडटले आनी मागीर ताबडतोब आमकां अपॉयंटमेंट घेवन होम मिनिस्टर म्हळ्यार आरजीआयचो मिनिस्टर होम मिनिस्टर तेजे कडेन सीएमांनी आमचे कडेन वयचें आनी आमचो आग्रह धरचो कशे पद्दतीन आज पर्यंत आमची डिसीजन जाल्ली आसा कशे प्रमाणे आमचो अन्याय जाल्लो आसा हे होम मिनिस्टर सांगचें आनी आमचे अन्याय जाला तो दूर करचो अशी आमी मागणी आयज आमच्या थाराव घेतलो आसा जाल्यार पयलीं वचून आमी मुख्यमंत्र्याक मेळटले मुख्यमंत्र्याक सांगतले की तुमी जाता तितले बेगीन ट्रायबल मिनिस्ट्री आनी हेच्या म्हळ्यार गृहमंत्री देशाचे तेंचे कडेन आमची मिटींग बोलावला आनी आमचो न्याय दिवप अशे पद्दतीन आयज आमी कितें मागणी आयच्या बैठकीत आम्ही निर्णय घेतला की आता सीएमआयन लेटर केला म्हणून आम्ही थोडक्यात त्याचे विरोध करतले आणि हो जर आम्ही सीएमआय बांधून घेऊन आमकां डेलिगेशन म्हाका अशें म्हणण्याचो सजेशन आसा की हे डेलिगेशन व्हरता आसतना जशें गांठोडे त्या समाजाच्या इश्टी खातीर आमकां माधू कोळेकारान फुडाकार घेतलो आनी ते इश्टी सांबाळटलो आनी आमचो जल्म तेन्नाच्यान तेंच्यांनी आमकां सोडलें हें आमकां दूख दिसता. ह्या लिडरांनी आमच्या खातीर झगडपाक जाय आसलें ते झगडूं ना आनी म्हणून म्हाका अशें दिसता की आतांचे जे पॉलिटिकल आमचे जे आमदार आसा आनी सोशल मंत्री आनी सीएम हेंचे डेलिगेशन आमकां बरोबर वांगडा जाय कारण सीएम खूब प्रयत्न करता पूण सीएमाक सपोर्ट मेळना कारण सीएमाक सपोर्ट मेळना की हे आमचे जे एसटीचे जे 4 आमदार आसा म्हणजे हो आमचो स्पिकर आसा आनी गोविंद गावडे आसा रमेश गावडे मंत्री आसा पळय हेंच्यांनी येवपाक जाय की धनगर वा आमच्या समाजाचो बरोबरचो की तांकां एसटी मेळपाकूच जाय जो पर्यंत तेंनी म्हणपाक जाय तेन्ना सीएमाक सपोर्ट मेळटलो आनी अमित शाहाकूय सपोर्ट मेळटलो हें आमचें ओपिनियन आसा आनी हे जर डेलिगेशन घेवन जर जालें ना जाल्यार आमी देड टायम दितलेच 100% देड दितले आमी आंदोलनाक वचपाक तयार आसा हांगाय आसा आनी दिल्ली आंदोलन करपाचें आमी तयार आसा